आम्ही सध्या असा आल्डोना कोयमा वडो हांगासर आणि आमकां अशी सध्या खबर कळलेली आसा की सरिता लिंगूडकर हांच्या घराक उजो पेट्टलो आसा। जेन्ना आमी हांगासर पावले तेन्ना पळयत जाल्यार घराक सध्या उजो पेट्टलो आसा। नेमकें उज्याचें कारण कितें पळय तें आमकांय कळोंक ना, पूण सध्या घटनास्थळी म्हापसा फायर टीम हांगासर उजो पालोवपा खातीर पावलेली आसा। घराचें जर पळयत जाल्यार भरपूरशें नुकसान जाल्लें आमकां दिसण्याक येता। आमी जेन्ना सरिता लिंगूडकर हेचे ओनरा कडल्यान जाणून घेतलें जाल्यार तेंच्यांनी आमकां सांगलें की आमच्या घराचें भरपूरशें नुकसान जाल्लें आसा। काही घराचे वस्तू सगळ्यो हुलपून गेल्ले आसा। सोफा, फॅन अशे वगैरे वगैरे जे काही वस्तू आसात पळय ते सगळे हुलपून ह्या हितून गेल्ले आसात। भरपूरशें नुकसान जाल्ल्याची खबर सध्या समोर येयलेली आसा। आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया परत एकदा की हो नेमको उजो लागलो पळय तो कसो लागलो आनी कितें हेचें जाल्लें पळय ते। अशीच अपडेट तुमकां आमी परत ह्या घराक उजो लागला पळय त्या बद्दल दीत रावतले। पळयत राव तुमी इनुगो खातीर हांव सायप्रसाद कुबडे आल्डोनच्यान। हांव भायर सरलेलें म्हटल्यार म्हाका कॉल येयलो उजो लागलो घराक। सो हांव बेगीन म्हणजे आनी तो आहाय कितें तें कांय विचारूंक ना। मागीर हांगा येवन पयलें जाल्यार हांगा सगळें उरपालेलें आनी तितल्या भितर मागीर एका देडाक खंय फायर ब्रिगेड येयली। टायमींग खबर ना आनी मागीर आतां पळयत जाल्यार खुबशें नुकसान जाल्लेलें आसा। ते घराक उजो लागलो कसो कितें? मे बी शॉर्ट सर्किटाक लागून। कितें नुकसान जालां आतां सद्या कितें उरपाल्लें हा भितर? 1.5-2 लाखा कडेन। कितें कितें उरपालें हितून? आलमार आसा, सोफा, फॅन, लायटीचे म्हणटे सगळें उरपालां ते म्हाका परते करून जाय। या हितून कोणा इंजरीज बीन कितें? इंजरीज ना। हांव आनी म्हाजो चेडो रावतात, आमी दोगां भायर आसलेलीं। तो नेबरागेर आसलो आनी हांव भायर सरलेलें। तुमच्या घराक आतां उजो लागलेलो आसा, ऑलमोस्ट कितलें नुकसान जालें अशें दिसता आनी कितें म्हणून जाल्लें नेमकें? चडशें नुकसान म्हणजे 1-1.5 लाख 2 लाख सुमार जालें नुकसान। आनी मेन म्हणजे म्हाका हेल्पाक कोण ना, हांव एकटेंच कमयता। म्हाजो घोव एक्सपायर जाला 9 वर्सां जालीं। सो एक कितें केलां जें हांवेंनूच केलां। सो तेका लागून म्हाका हेल्प जाय। म्हाका धुंवर येता म्हणून हांव पळोवपाक गेलो हांगासर। थंय जाल्यार मागीर हांव तेज्या काकाक गेलो भावाच्या चेड्याक उदक पेट्टलो। मागीर आमी शेजारी धांवून सरले आनी उदक पालयलो। सगळ्यांनी उदो पालयलो। खंयसून सुरवात जाली उदो पयलो पेटपाक कितें कळलां? ना बंद आसलो। नेमकी गजाल कितल्याची? 12-12 तुवें पयले फुडें तेन्ना उजो सगळो पेट्टालो भितर? पेट्टालो धुंवर जाल्लो। तेजे शॉर्ट सर्किट जाली म्हणून अशें हांवें आयकलां। पूण आतां ते एक्चुअली इलेक्ट्रिकल लायटमॅनांनी येवन तेजें सगळें पळोवपाचें वायरींग बी आनी ती गरीब एक्चुअली ती अशी कोण काम करून तेणी हें घर उबें केलां। हांव कितें म्हणटा एकूच एक आमदाराक आमच्या तिका हेल्प करपाची गरज आसा आनी जे आमचे वॉर्ड मेंबर तेंच्यांनी येवन तिचें घर पळोवन तिका हेल्प करपाचें। कित्याक तिका कांयच ना सरावंडींग, ती स्वता पूण खंय वचून काम करता। खंय उजो पेटला कित्याक म्हाका दिसता आय डोंट नो द रिजन बट सस्पेक्टेड टू बी शॉर्ट सर्किट। सो आतां बरें जालें सगळें घर उजलो ना म्हणून आनी सगळें काबार जालें ना। But there has been damage to the cupboard, the sofas, the fan, the electricals. So that has been the basic loss. So I think the loss may be around 2 lakh rupees which they might have suffered. And we are following up so that we can get something done for them and restore them so they can live there properly. So this is how the Sarita Lingeshwar here in Karmawala. So from your side and from the panchayat side, what help can be? We will work out because let me see what exactly is required and immediately we will work to help. Even from my side I will be helping.